सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. हांव सेंट पिटो हायस्कुलांत 10वी अ कक्षांत शिकपी अथर्व पोरो. म्हज्या उपक्रमाचो विशय जावन आसा गोंयची धार्मीक, इतिहासीक आनी सांस्कृतीक थळां. आमचें गोंय जायते वटेन गिरेस्त आसा. जेवण खाण जावं वा दर्या, आमचें गोंय प्रत्येक भारतीय नागरिकाच्या विश लिस्टान म्हणटा तें आसताच. गोंयच्या रुचीक शीत कडयेंतल्यान दर्या देगेच्या शीतळ वाऱ्या सावन तोलपी माडाच्या सोबीत देखाव्या सारकी अशी खंयचीच गजाल ना जी आमच्या पर्यटकांक निराश जावन परत धाडटली. पूण गोंयची जितली सैमीक आनी पार्टी लायफ प्रसिद्ध आसा तितली खंय ना खंय आमची धार्मीक आनी इतिहासीक सांस्कृतीक लेगीत आसची अशें म्हाका दिसता. अशाच कांय थळांची म्हायती आमी जावन घेवया. शांतादुर्गा देवूळ. शांतादुर्गा देवूळ गोंयांतल्या सगळ्यांत व्हड देवळांतलें एक. हें देवूळ सुमार 1751 AD ह्या काळांत केळशा गांवांत बांदिल्लें. मागीर पुर्तुगेज काळांत देवळाक कवळ्या गांवांत व्हेलें. देवूळ अपूर्व तरेन इंडो-पोर्चुगीज यत्तेन बांदलां. देवी दुर्गाचे विशाल मुर्तीक पळोवन दोळे धन्य जातात. गोंयांत येवपी प्रत्येक जाण चुकनासतना हांगा देवीचें दर्शन घेवपाक येताच. मंगेशी देवस्थान. श्री मंगेशी देवस्थान देव मंगेशाच्या मानान बांदलां. देव मंगेश हो गौड सारस्वत ब्राह्मण लोकांचो कुलदेव. देव मंगेश हो साक्षात भगवान शिवाचो अवतार आशिल्ल्यान ह्या देवळांत शिवलिंगाची लेगीत पुजा जाता. हे देवूळ 450 वर्सां पयलीं स्थापन केल्लें. ह्या देवळा सामकार आशिल्ली व्हडली तळ देवळाची सोबीतकाय चड वाडयता. तांबडे सुर्ला. तांबडे सुर्लाचें देवूळ 12वे शताब्दीन बांदिल्लें. हें देवूळ महादेवाक समर्पीत आसा. गोंयचें हें सगळ्यांत पयलींचें देवूळ. देवळाची वास्तुशास्त्र सामकें सुंदर आसा. हें पुराय देवूळ पाशाणान बांदलां. देवळान शिवलिंग तशेंच एक तकली नाशिल्ली नंदीची मुर्ती आसा. ह्या थळाची सैमीक सोबीतकाय आनीक वाडोवपाक सुर्ला न्हंय थंयच व्हांवता. बॅसिलिका ऑफ बॉम जिजस. ही जागा गोंयची सगळ्यांत प्रसिद्ध. ह्या ऐतिहासीक थळाक युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हूण निवाडला. सेंट फ्रांसीस झेवियर ची कूड वा मम्मी हांगाच दवरिल्ली आसा. 400 वर्सां सावन ही कूड आयज लेगीत सामक्या बऱ्या हालतीन आसा. 10 वर्सांन एकदां ही कूड भायर काडटा. सफा मस्जिद. गोंयांत जितली देवळां इगर्जी आसा तितली मस्जिदां लेगीत आसा. सफा शाहोरी मस्जिद 16व्या शताब्दीची बांदिल्ली सोबीत मस्जिद. अशें म्हणटात की हाची बांदखण आदिल शान केल्ली. मस्जिदीच्या भोंवतणी हळयाळीच हळयाळी पातळिल्ली दिश्टी पडटा. ह्या थळाची सादरगीच हाका आनीक सोबीत करता. सी कॅथेड्रल. तुमकां खबर आसचें ना पूण ही इगर्ज एशियांतली सगळ्यांत व्हड इगर्जे मदली एक. ह्या इगर्जीक बांदपाक 80 वर्सां लागलीं अशें म्हणटात. पोर्तुगेजांची मुस्लिम राज्याचेर जैत जाल्ल्याचो प्रतीक म्हूण ही बांदली. रेईस मागोस किल्लो. मांडवी न्हंयच्या देगेर स्थित हो किल्लो कोणाचेय दोळे आनी मन रिजयता. 1551 हो किल्लो सुरक्षा कवच म्हूण पुर्तुगेजांनी बांदिल्लो. ह्या किल्ल्यान पुर्तुगेजांची मराठा वांगडा झुजान खूब मदत केली. पूण हाचेर मागीर ब्रिटिशांनी कब्जा केलो आनी ताची बंदखण बांदली. काबो दे रामा किल्लो. अरब सागराचो सोबीत दिखावो दिवपी हो किल्लो गोंयच्या दर्या देगेर स्वाभिमानान उबो आसा. अशें मानिल्लें आसा की हांगा भगवान राम, सीता आनी लक्ष्मण आपल्या 14 वर्सांच्या वनवासान वेळार राविल्ले. 1760 पुर्तुगेजांनी हो किल्लो आपल्या ताब्यांत घेतलो आनी फुडें बंदखण म्हणून ताचो वापर केलो. चर्च ऑफ आवर लेडी ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. गोंयच्या राजधानी पणजेन काळजान रावपी ही सोबीत इगर्ज एका दोंगुल्ले स्थित आसा. इगर्जेंत वचपाक कांय सपनांत चडची पडटा.
तुम्ही पळोवंक शकताच की ही चर्च कितली सोबीत आसा. थ्री किंग्स चर्च हाचे दुसरें नांव म्हळ्यार ऑल लेडी ऑफ रेमेडियस चॅपल. ह्या थळाक मोस्ट हॉन्टेड प्लेस म्हणटात. ही इगर्ज कुन्ये दोंगरार फादर गोंजालो कार्वालो हाणें बांदिल्ली. तर ही आशिल्ली आमच्या गोंयची कांय फामाद धार्मीक, इतिहासीक आनी सांस्कृतीक थळां. आमी सगळ्यांनी ह्या पवित्र अशा थळांची जतनाय करूंक जाय, जेणे करून फुडल्या पिळगेक तशेंच जगभर लोकांक गोंयची इतिहासीक गिरेस्तकाय पळोवपाक मेळटली. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.